आज हियरिंग आशिल्लें कितें इफ यू कॅन टेल अस समथींग. आज हियरिंग आशिल्लें की त्या संदर्भात डिस्कशन जालां, सबमिशन केलां ताणें आनी त्या संदर्भात ते डिटेल आर्ग्युमेंट्स जो आसा न्ही तो आमी 3 आनी 4 तारखेक जातले 2 दीस. ओके, म्हणजे दिस वील बी फायनल आर्ग्युमेंट्स. फायनल सुप्रीम कोर्टाने तुमकां सांगलेलें 4 तारखेक असल्या पळयचे आज ठरलेलें आसा. त्यानुसार 3 आनी 4 तारखे आर्ग्युमेंट्स जातले. सो 2 दिसाचें कारण 2 दीस न्ही. 2 दिसांनी कशें आवश्यकता आसा ती पळयतली. ओके, एक 2 दिसांनी दिल्लें आसा. म्हणजे आपणाचे रिप्लाय फायल केला रिप्लाय फायल केल्लें आसा आनी त्या बेजाचेर तांकां आर्ग्युमेंट्स 2 दिसांत कंप्लीट करप अशें तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा. सगळ्यांनी रिप्लाय फायल केले ओ एकल्यान फायल करून. एकटोच उरलो आसा कंप्लीट कॉन्ट्रॅक्शन आतां. ओके, बाकीच्यांनी सगळ्यांनी रिप्लाय फायल केल्लें आसा. So- फायनल हेजेर लास्ट रिजल्ट मेळटा 4 तारखेक. 4 तारखे मेळटलो अशें ना. ना. 4 तारीख पर्यंत ताणें तांकां जे आर्ग्युमेंट्स आसा कंप्लीट करप अशें तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा. एज पर सुप्रीम कोर्ट जे तुमकां सांगला कोर्टाचें म्हणणें तांकां सांगलां. हय. सो कॅन वी होप ते नोव्हेंबर 4 तारीख पयलें हय. घेवपाक जाय अशे तरेचे विशय जे डायरेक्शन दिल्लें आसा त्या विशया संदर्भाची So त्या- जो सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा तें तांकां आमी कन्वे केल्लें आसा. सो यू वील फॉलो दॅट तेतर भितर थँक्यू.